भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Isaiah chapter 43 verse 5 उतार या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्या धैर्य दिवचे बळ दिवचे आधार दिवचे मुखली वाट दाखोवचे सगळे कष्ट परिहार करचे एक उतार देवाचे जिवे उतार जावन आसा. भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. भिया नाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. एक उतार देव आज म्हणून आसा. कॅथरीन राफाल जोसेफ लिडिया लिनेट भिया नाका हांव तुज्या सवे आसा. केदी व्हडली सलवणी आयचे दिसा येवं दी त्या कोणी अन्याय करून चिंतू दी कोणी तुका सकयल घालून चिंतू दी तो देव म्हणटा पुता भिया नाका हांवें तुका रचला. तुज्या आवयच्या गर्भांत जल्माच्या आदी तुजीच म्हाका वळख आसती ती म्हजी आज चिंता जावन आसा. तुजी म्हाका वळख आसती तुज्या आवयच्या गर्भांत तूं रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं म्हज्या दोळ्या मुखार एक मोलादीक मोलादीक आनी मोलादीक जावन आसाय. मोलादीक त्या खातीर देवाच्या दोळ्या मुखार तूं मोलादीक जाल्यार कोण कितें उलोवं दी कित्याक आज खंतीन आसाय कित्याक टेन्शनार आसाय कित्याक दुखा गळयताय. आज ताणें अशें म्हणलें हाणें अशें म्हणलें आनी तशें म्हणलें. उतार म्हणटा की देवाच्या आज कित्याक तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक. इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:3 वळी 4 बरें करून आसा. आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 4 इसाया प्रवाद्या पुस्तकांत 22:3 वळी प्रत्येक तरान 4 म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो आनी हांव तुजो मोग करता. देखून आज हांव तुज्या बदल्या मनशाक दिता आनी तुज्या जिवा बदल्या राष्ट्रांक दिता कित्याक हांव तुजो देव जावन आसा. तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक मोलादीक मोलादीक. एकडी ही बसवणी दिल्ल्या देवाक हे सकाळच्या अर्घा दिया वाकणया दिनवासिया होगोळसिया कित्याक नवी बसवणी तो देव दिवन आसा. तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक. आज ऋणकारी जाले जावं फुरो बेबदो जाले जावं फुरो खंयचे वाटेक तूं सांपडले जावं फुरो जाल्यारय तो देव म्हणटा की तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक. कित्याक अनकंडिशनल देव मनशा कुळाचो मोग करते आसा. उडास दवरा म्हज्या मोगाचें हर एकले आमी
आज देवाच्या दोळ्या मुखार मोला दी. जावं फुरो दुबळो, जावं फुरो ग्रेस्त, जावं फुरो आज कश्ट जातलो, जावं फुरो आज भलायके नासलो, जावं फुरो आज भलायकेवंत, जावं पिडेस हर एकली देवाच्या दोळ्या मुखार आमी मोला दी. इकडे आमी देवा अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा तुका आमी वाकणटा, तुका आमी दिनवासता. बापा तुज्या अकणीत मोगा खातीर तुका आमी दिनवासता. तूं वर्तो काकुदा दयाळ मोगाळ विस्वासी, तूं तुज्या भुरग्या सांडचोय सोडचोय न्ही तसलो आमचो देव जावन आसाय. आनी परतून म्हणना आसा की पुता तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोला दी म्हणून रात आनी दीस तूं म्हणटा आसाय. त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर आज काळ जाता हांव तुका अर्घ दिता, वाकणटा, दिनवासता आनी उगळस दिता. मोगाचे न्हू एक मोठ्या शिकोण्या ह्या सकाळच्या वेळार आमी या. कित्याक देवाची उतार आमकां म्हणटा की अपुर्बायन सिराक चॅप्टर 4 वर्स 1 हांगा उतार म्हणटा की म्हज्या पुता दुबळ्यांचे शीत काडी नाका. हे सकाळचे पळय अपुर्बाय पळय अपुर ल्हानशे उतार आमी आयका. म्हज्या पुता दुबळ्यांचे शीत काडी नाका, गरजेवंताचे दोळे वाळय नाका, वाळय नाका. आज कोणी गरजेवंत येवन तुवें गरजे खातीर मागता जाल्यार आज ना जाल्यार ना म्हण सांग नाका. एक हप्त्या मागीर ये, फाल्यां ये, परवा ये, अनेक दीस ये. पळय हांव सांगता म्हज्या बायले कडेन जाता, घोवा कडेन जाता, भुरग्यां कडेन जाता, गरजेवंताचे दोळे वाळय नाका, वाळय नाका. परतून म्हणटा म्हज्या पुता दुबळ्यांचे शीत काडी नाका. म्हळ्यार कोणाकी आडपाय दिनाका, कोणाकी सतय नाका, कोणाक इन्कार करिनाका, वायट करिनाका. तुज्या ते कामांत आसल्यांक बऱ्या रितीन पळय. कित्याक तूं एक काम करते कोणाच्या अंडर. आज देवा सांगता तुवें जियेचें जाल्यार पयले तुज्या हुद्द्यार खंयच्या हुद्द्यार आसा तुज्या हाताखाल आसल्या भाव भयणीचे दया दाखय. आनी दुबळ्यांचे दोळे वाळय नाका. कोणी गरजेन मागता जाल्यार आसल्यार दी, ना जाल्यार ना म्हूण. तुजो एक हप्त्या मागीर ये, 4 दिसा मागीर ये म्हणून सतय नाका, सतय नाका. मुखार वचचे आमी. बुकयल्ल्यांक दुखय नाका, बुकयल्ल्यांक दुखय नाका म्हळ्यार असलेल्यांक चिडय नाका. बुकयल्ल्यांक दुखय नाका म्हळ्यार भूक लागतल्या विशयांनी कोणाक गरजेवंत आसा दुखय नाका तांकां. दुखय नाका. थोड्या फावटी म्हणटात हळे आतां आयलो तेन्ना व्हडल्या हंकारा बरी जी येतलो, आतां ताका गरज पडली दिसता. दुखय नाका, फाटीं उलय नाका, दुखय नाका. मुखार म्हणटा पळय बुकेल्ल्यांक दुखय नाका, कश्टांत आसल्यांक चिडय नाका. आज ते कश्ट येयले जावं फुरो वो एका टायमार फ्लायटर वेताली, आतां पळय रिक्षार वेची गत ना. अवस्था पळय ताची, अवस्था पळय. चिडय नाका. म्हजी आनी तुजी गत फाल्यां खंय आमी नेणाव. त्या खातीर जावं फुरो तो ग्रेस्त एक टायमार आसलो, आज दुबळो जाला जाल्यार देव ताका परतून त्या पावंड्यार पावयतलो. तूं आज दुबळो आसाय, परतून देव त्या ग्रेस्केच्या पावंड्यार व्हरून पावयतलो. कित्याक देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. ओळी 3 वाचची आमी. निराशेन भरलेल्याक सतय नाका, निराशेन भरलेल्याक सतय ना. कोण निराशेन आसा जाल्यार घडये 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 कितें जालां तुका, कितें जालां, कितें आज खंतीन आसाय, कितें आज खंती ताका सांगूंक नाका. ते भितर कितें आसा जावं डीप. निराश भोगलेल्यांक सतय नाका, घडये घडये ताका उत्साह करिनाका. परतून तेजे गायाक इल्लेशे परतून मीठ घालून तो गाय जिवो करिनाका. इवन गायाक बोट घालून तो गाय जिवो करिनाका. मुखार गरजेवंतांक दान दिवंक घळाय करिनाका. मुखार अडचणीत असलेल्यांक भिकाऱ्याचो तिरस्कार करिनाका. अडचणीत असल्या भिकाऱ्यांचो तिरस्कार करिनाका. दुबळ्यांक पाठ करिनाका. परतून 5 वेळी म्हणटा गरजेवंता वयली दिश्ट काडी नाका. कोणी गरजेवंत आसा जाल्यार आज आद्वेंताच्या काळार आमी आसा, थोडी गरज आमी आमची काळीज मन परिवर्तन जावचें ती. कोणी गरजेवंत आसात तुजे कडेन 100 रुपया दिवंक ना, एटलिस्ट 10 रुपया दी, एटलिस्ट 10 रुपया दी. कित्याक म्हळ्यार जाय हांवें घडीत पळयल्लें म्हज्या मोगाचें न्हू. त्या दीस जावन रिक्षान 23 रुपीज जाल्यार हांव 25 दिवन येता. केन्ना 48 जाल्यार 50 दिवन येता. 2 रुपया हांव सोडटा. कित्याक म्हळ्यार हांवें पळयल्लें एक दीस एक रिक्षात हांव एक भयण देंवली आनी तिका रिक्षा ड्रायव्हरान 2 रुपया दिवंक आसले. आनी ती म्हणाली म्हाका 2 रुपया दिल्ल्या शिवाय हांव देवाना. कित्याक म्हळ्यार तो पावसाचो दीस जावन आसलो आनी इतकी हट जावन रावली की ती म्हाका 2 रुपये जायचेच. तो रिक्षा मैडम मेरे पास तो नहीं है 2 रुपये, अभी इधर कोई रिक्शा वाला भी नहीं है, मैं क्या करूँ. मागीर तिणें सोडूंकच ना, रिक्षारच बसली. मागीर तो रिक्षावालो एक 5 मिनटां चलोवन खंय वचून सुटे घेवन 2 रुपयाचे कॉयन्स तिच्या हातार घाले. 2 रुपयाचे कॉयन्स घेवन जस्ट रिक्षा उतरता आसतना
ते कॉइन्स हातांतल्यान पडले, शीद डायरेक्टली गटारा भितर गेले. 7, 8, 10 मिनटां वेस्ट केले. 2 रुपये तिच्या हातांत म्हणूना, ड्रायव्हराच्या हातान म्हणूना, गेले गटारा भितर. म्हज्या मोगाचेर त्या दीस तिचे पळोवन हांव शिकलो. कित्याक म्हळ्यार आज 2 रुपये आसूं दी. कित्याक बाब तो कितले मच्छराचे जाळाराचे मार खाता. बाब तो खंय बसून आसता, रिक्षारात न्हिदता ते जिवीत. हे 2 रुपया खातीर त्या कश्टांचे सामान. हे 2 रुपये सोडल्यात वरी जावं फुडें तूं दुबळो जायना. देव तुका ती ग्रेस करता. म्हज्या मोगाचेर हांगा म्हणटा की पळय, गरजे वयता वयली तुजी दिश्ट काडी नाका. तुजे शिराप घालूंक कोणाकच अवकाश दिनाका. तुजे शिराप घालचे तसली परिस्थिती करय नाका. दुसऱ्यांचे दवरून घेवन, दुसऱ्यांचे भितर घालून अन्याय करून तांच्या दोळ्यांतल्यान तुज्या विशयान दोळ्यांतले दुकां गळे नासतना साकृताय राव. परतून पळय म्हज्या मन, कित्याक आपूण कश्टान आसतना कोणीय तुजे शिराप घालीत जाल्यार ताचो रसनार ताचे प्रार्थना आयकतालो. कित्याक म्हळ्यार जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्त गांवांत कश्टांत आसतना तांणी फारावेची विरुद्ध रडोवंक सुरू केलें. तक्षण देवान तांच्या दोळ्यांतले दुकां पळयलें. त्या खातीर कोणाकी दुख येनाका, कोणाकी रडयशी नाका. कित्याक म्हळ्यार आमी जायते व्हड रडयशिता, कोणाकी उपकार केला रडयशिता. आज कोणें आमकां आदर दिलो. ज्या दिसा तुका विजा नासली, तूं कोणीय इंडियांतून भायर व्हरूंक तयार नासलो, तेन्ना तुज्या एक इश्टान जावं फुरो तुका दुबय या कुवेट बरें काम करूंक तुका वेला जावं फुरो. आजचो उपकार बावड. आनी ताचे खातीर माग. कित्याक तुका एक ताणें वार्त केला, ताच्या वयल्यानी ते वचून तेजें नांव पाड करून ताका चीट करनाका. तें सारकें न्ही. तें सारकें आदव्यांतांत आमी इल्लें नियाळ करूंक जाय. आमी कोणा अन्याय केला, कोणें जावं फुरो 2 लाख 3 लाख दिवन तुका पारगांवांत व्हेला, जावं फुरो थंय कितें तुमचे मदीं इल्ले प्रॉब्लम्स जाले जाल्यार तेजें नांव पाड करनाका. ताजे पयशा विशयांत हांव दिना कितें करता तें पळय म्हणनाका. कित्याक म्हळ्यार तुका वाट दाखयला ताणें, तुका आदार दिला ताणें. आज नाल्यार इंडियांत रावचें आसलें ताणें. त्या खातीर उपकार केल्याचो अपकार करिनाका. ताका एक मानान पळय आनी ताका एक आदार दी. कांयच ना जाल्यार व्हड ना, ताचें नांव पाड करनाका. ताच्या खातीर कंटिन्यू तुमा. साम चॅप्टर 22 वर्स 24 आमकां म्हणटा की, कित्याक ताणें दुबळ्याच्या कश्टांची बेपारवा करूंक ना. कित्याक ताणें दुबळ्यांच्या कश्टांची बेपारवा करूंक ना. दुबळ्यांच्या कश्टांची बेपारवा करूंक ना. इस्रायल लोकांक इजिप्त गांवांत कश्टांत आसतना त्या दुबळ्या लोकांची ताणें बेपारवा करूंक ना. कित्याक थंयच्यान भायर काडून दूद आनी मोवळच्या त्या बागी प्रदेशांत देवान तांकां प्रवेश करीशे करेलो. आज सस्स देव आमच्या सांगात आसा. हे मोठव्या शिकवण्याद्वारे म्हज्या मोगाचेर आनी तो खंय म्हणी आमी कोणाकी अन्याय केला, दुखायला जाल्यार आज सोमेले बोगसरे मागून आमची जिवीत बरें करया, नंदन करया. आयचो दीस आमी आशिर्वादा जोडग्योचो दीस आमचो जावं दी. आज म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितान ल्हानशें बरी करणे करूंक जाय. आज त्या खातीर जे कितें जाला फाटीं सण सोडा. आज ल्हानशे वस्तू चिडोवन रावं नाका, थंय चिपकोन रावं नाका, सतयते रावं नाका. जावं फुरो 2 रुपये, जावं फुरो 1 रुपये, जावं फुरो 3 रुपये, थंय स्टक जावं रावं नाका. देव तुज्या जिवितान लाखांनी सपनां ती दिवंक पुरो. त्या देखडी मागया म्हज्या मोगाचेर आयचे दिसा हे गायनान भाग घेवया आनी सोमी अर्घ येता आसतना हांगा अशी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Jesu tu makasai, warnu kashi tuji sobai, Bapa sashi makapawai. Jesu tu mozorai, Jesu tu makasai, warnu kashi tuji sobai, Bapa sashi makapawai. Pitai mana jivitache, Oshan rata masache, Zadai kan sergiche, Pivan kurpe zariche. Pitai mana jivitache, Oshan rata masache, Zadai kan sergiche, Pivan kurpe zariche. Jesu tu mozorai,
जेसू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचें दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वी हांव निराधार सोम्या लावया दार ओडून आसाय काळजाचें दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वी हांव निराधार सोम्या लावया दार जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय हांव मंगळूरतून उलयतां भलायकी बरें जाल्यार टेस्टमनी दिता म्हज्या डॅडाक हात दुखी असले आनी उरल्यांक कोंकली आनी ताप तशें आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले आमी ती रिपीट करनासली हांव आतां आमकां बरी भलायकी आनी डॅडाचे हात दुखून आसा ताका हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक आनी देव वगार दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हजें नांव फिलोमिना हांव म्हजें टेस्टमनी दिवंक वाशयतां म्हजो चेरको स्कुलाक वचून आसतना 1 म्हयने जाले ताचो ड्रायव्हर ताका आपोवन व्हरूंक आयकनासलो किरकिरी करनासलो देखून तो स्कुलाक वचनासलो 1 म्हयने देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घाल्लें ताणें म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासली म्हाका दुसरे दिसत एक बरो ड्रायव्हर मेळ्ळो हांव म्हज्या धन्या देवाक ब्रदर प्रकाशाक आनी तांचे टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा अर्गां दिता काल जाता न्हू म्हजें दुसरें टेस्टमनी जावन आसा म्हाका 3 दीस जाता न्हू न्हीदच येवनासलें कशें न्हिदल्यार म्हाका न्हीदच पडनासलें लास्टाक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घाल्लें म्हाका न्हीदच पडना म्हूण म्हाका ताणें एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें त्या वर्ड ऑफ गॉड हांव रिपीट करनासलें म्हाका त्या दीस बरें न्हीद आयला म्हाका सकाळी टायम जाल्लेच गोतू ना इतलें बरें न्हीद आयला हांव म्हज्या धन्या देवाक अर्गां दिता थँक्यू जिजस लव यू जिजस आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक थँक्यू म्हणटा तांकां देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू ब्रदर प्रकाश 5 पासून या आमी जणेकले उच्चारया आणि 2 टेस्टमनी आमी आयकुया Lamentation chapter 3 verse 22 सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना Psalm chapter 146 verse 8 सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उगडता भगवल्यांक नीट उबी करता सर्वेस्पर नीतिवंतांचो मोग करता Jeremiah chapter 1 verse 8 तांकां भिये नाका कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा Deuteronomy chapter 31 verse 6 धैर्य घेया आनी थीर रावा तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय आसा तो तुका सोडून घालचो ना तो तुका सांडचो ना Jeremiah chapter 1 verse 19 ती सगळी तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा उलयता तो सर्वेस्पर प्रेज द लॉर्ड हांव एक रिलिजियस पयण हांव 2 साक्स दिवंक आशेतां पयली साक्स म्हज्या भावा सांगाता काम करच्या ओरिसाच्या एका चेड्याक गेल्या नोव्हेंबर 1 तारीखेर राग घेवं सोंपलो आनी दुसऱ्या दिसा ताचें कंडिशन एकदम सिरियस जाल्लें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडून ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आमी रिपीट करून ताचे पजत मस्त मागलें तो कंप्लीट बरो जावन ताच्या कामाक जॉयन जावन आतां बरो आसा
आमी देवाक अर्गां दिता आनी देव हे साक्स दिवंक कळाय केल्ल्याक देवाचे पक्षणे मागता. दुसरी साक्स जावन आसा म्हज्या भावाच्या बायलेची. ताका सर्वायकल पॉलिप आनी युट्रस फायब्रॉइड जावन मस्त ब्लिडींग जालें आनी ताचे हिमोग्लोबीन मस्त लो जाल्लें. डाक्टरान इमिडिएटली ब्लड ट्रान्सफ्युशन करन ताका ऑपरेशन करूंक सांगलें. आमी ब्रदर प्रकाशान दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड रिपीट कर ताचे पासून मागलें आनी ताचें हिमोग्लोबीन नॉर्मल जालें आनी ताका 3 म्हयने उपरांत पोरच्या नोव्हेंबर 7 तारीखेर ताचें ऑपरेशन बऱ्या तरान ब्लड ट्रान्सफ्युशन दिनासतना जालें आनी ताचे सगळे रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यात. आमी देवाक काळजांतावन अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक मस्त देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव मार्टिना डिमेलो. हांव गोंयांसान उलयतां. हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयले सुवातेर हांव गुन्यांक बगसून मागतां म्हाका टेस्टिमनी दिवपाक वेळ लागलो म्हणून. म्हजी पयली टेस्टिमनी जावन आसा म्हजो व्हडलो पूत गेल्या वर्सा नोव्हेंबराच्या म्हयन्यान ताका डेंगू जाल्लो. तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव वाचतालीं हॉस्पिटलान बसून. ताजे उपरांत म्हजो चेडो बरो जालो आनी तिसरे दिसा ताका घरा धाडलो. म्हजी दुसरी टेस्टिमनी म्हज्या धाकट्या पुताची. गेल्या वर्सा एप्रिलाच्या म्हयन्यान ह्या वर्सा एप्रील 2023 ताका फूड पॉयझनिंग जाल्लें आनी ताका एडमीट करचो पडलो. तेन्नाय हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घातलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव वाचीत आसलीं तेन्ना डॉक्टर येवन म्हणूंक लागलो तुजो चेडो आतां बरो आहा आनी ताका दुसरे दिसा घरा धाडलो. म्हजी तिसरी टेस्टिमनी जावन आसा म्हज्या व्हडल्या पुताक कामाक लागून हांवें पेटिशन घातलेलें ताका काम मेळपाक. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी ताका काम मेळोन तो भायल्या गांवांक गेलो आनी तो आतां बरे भाशेन आहा थिंसर. हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक चड आनी चड देव बरें करूंक म्हणटा. थँक्यू जीजस. लव यू जीजस. प्रेज यू जीजस. म्हज्या मोगाच्या जण एकले आमचो हात उक्ते दवरया. हे ल्हानशे मोठे शिकून येतवारी आमच्या काळजांत कितें गिल्ट फील आसा जावं फुरो कितें भरोन आसा जावं फुरो हे सगळे भायर काडया. आमी सगळे वायट तातूंत सुटका आनी सडवण जावन घेवया. जेजूच्या दैवीक सत्याचो अनुभव करया. वायट तातूंत सुटका जावन मोगाळा बापा जेजूच्या आज मागता कोण आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मोणाच्या लास्ट स्टेजीर आसा कश्टान आसा दुकान आसा इरान आसा बेजार आसा हे जण एकल्यान शिकाकूत का तुज्या भुरग्यांचे दायदके तुज्या भुरग्यांची बिरमत पळय सगळ्या अनवरात इरार सुटकला पळय बापा आयज सुदीस जण एकलो आमचो नंदन जाल्लो जावं दी आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी बेसो आनी बरलो जावं दी म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यान आज सांजेर सेंट अँटनी चर्च मलाड मालवणी त्या सुवातेर 7:30 ते 9:30 विशेष आराधन पिडेवंतां खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष मागणी आद्वेंताची मोठवी रितीर इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश त्या सुवातेर सगळे भाव भयणी ह्या आउटरीच घेया आनी सोमेचे दैवीक सत्याक आमी जण एकली अनुभव करया. म्हज्या मोगाच्यान तशेंच ह्या ब्रेस्तरा ह्या ब्रेस 6 वरां कित्याक म्हळ्यार आमचे इगर्ज सनवरां रिओपनिंग जावन आसा. नवी इगर्ज त्या खातीर त्रिंदूम आसा ब्रेस्तार कोंकणीन त्रिंदूम त्या खातीर 6 ते 6:30 आराधन 6:30 ते 7 मीस 7 ते 9:15 भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी विशेष पिढे वता आउटरीच ओपन आउटरीच जावन आसा. त्या खातीर 6 ते 9:15 म्हणशेरी ह्या मोठवे रितीर सगळी भाग घेया. इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश ह्या मोठवे रितीर भाग घेवन सोमीचे दैवीक सगळं जण एकले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव कोडयेलतावन उलयतां. म्हजे सैरी खातीर ब्रदर प्रकाशा मागूंक सांगलें ताणें मागता म्हणलें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आतां बऱ्या जिवनाक सांगतीन फावो केल्या आनी काजार बऱ्यान जाल्ल्याक तशेंच बऱ्या कामाक काम मेळ्ळें तशेंच भावाकी बरें काम मेळ्ळें. आमच्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक सर्वांक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका सुमया जेजू महिमा तुका सुमया जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयेलतान उलयतां. देवान केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवन हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां.
म्हज्या धुवेक 3rd year BCOMान इंटर्नशीप करूंक आसा म्हूण सांगलें आनी तेकय मेळटा म्हूण आमकां गोत नासलें. बाळक जेजूचे पुनशेक भिकरणाकाटे 3 दीस कन्वेन्शन आसल्या वरवीं हांव थंय वचून दुसऱ्या दिसा वेळार मागलें आनी ब्रदर प्रकाशान म्हणलें आज कोणाकय खाली हातान देव धाडिना म्हूण. आनी त्या दीस हांव मागून घरा गेली आनी देवान ओमतोच्या मापान म्हाका म्हजी सगळी गरज म्हज्या देवान म्हाका फावो केल्या. देवाक जावं अर्घा. तशेंच म्हज्या काजिनाच्या चेडवाक तेंय दुबय गेल्लें कामा खातीर आनी म्हज्या पुताचो फ्रेंड क्रिस्तांव भाऊ ताकाय दुबय साबार इंटरव्यू दिवन काम मेळनासले वरवीं हे सगळे उपकार हांवें मागण्या वेळार मागले आनी ते सगळे फावो जाल्यात. हांव काळजान तावन अर्गान दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या पंगडांक पाद्र्याबांक आनी तांकां सांगात दिवच्या सुमेस्तां की देव बरें करूं आनी तांकां आशिर्वादांनी भर म्हूण मागता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव अनिता बरी मारता न्हू. हांव म्हजे धुवेची साक्स दिवंक आशेता. म्हजे धुवे 4 वर्साची पोटाक आयनासलें. हांव मस्त कश्ट जातालें ताका. मुस्लाम बांदल्या बरें जातालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव रिपीट करनासली. आतां मस्त बरेंपण आसा. आतां पोटाक एक आतां देखून हांव काल जाता हांव धन्य देवाक अर्गान दिता. हांव मिलाग्रेन डिसोजा गोंयांतान उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. पयली टेस्टमनी म्हजें 7 वर्साचें चेडूं रातीन बेडार मुत्तालें. म्हाका चड टेन्शन जातालें. हांवें पेटिशन धाडलें ब्रदर प्रकाशाक. ताणें म्हाका देवाचें उतर धाडलें आनी हांव तें जायते पाटी रिपीट करतालें. आतां तें बरें जालां. आतां तें बेडार मुतना. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. दुसरें ऑगस्ट म्हयन्यांत म्हाका थंडी जावन हांव चड बरी ना जाली. थंडेन चड फुगार जाताली आनी रातीन न्हीद पडनासली आनी चड होंकली मारताली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. जायत्या दिसांनी म्हजी थंडी उणी जाली आनी हांव बरी जालां. थँक यू जिजस. तिसरें म्हजें 10 वर्साचें चेडूं पोटान चड दुखता म्हूण रडटालें. दोतोराक दाखयलें पूण कांयच गूण जावंक ना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका देवाचें उतर धाडलें आनी तें हांव वाचीत रावली आनी म्हजें चेडूं बरें जालें. आतां ताका पोटान दूख ना. थँक यू जिजस. चवथें म्हजो 4 वर्साचो चेडो स्लीप जावन पडलो आनी ताका पांयांक दूख जाली आनी तो चलूंक भितालो आनी रडटालो. चड रडटालो. ताचे कडेन चलूंक जायनासलें. दुसरें हांवें पेटिशन धाडलें आनी ह्या देवाचें उतर हांव वाचीत रावली. दुसरें सकाळीं म्हणल्यार म्हजो चेडो उठून चलूंक लागलो. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. देव बरें करूं म्हणटा ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वादां घालूं आनी तांचो हो बरो वावर मुखार वसूंक हांव देवा लागीं मागतां. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया.